बकऱ्या बघणारा विषय चोत्रायन रवात मेंढ्याचे रूप घेऊन तुमच्याशी येतात पण भितोल्यान क्रूर लान घेते त्यांची फळं पडून तुम्ही थकवळको दिली कांटेरीच्यो दाखो आणि सोरांट्याची अंजिरां कोणे काढलीशी आसात तेच भाशेन बरें झाड बुडी फळां दिता आनी वायट झाड वायट फळां दिता बरें झाडाच्यान वायट फळां दिवं नजो न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवं नजो बरें फळ दिना तसलें झाड खातोत्तात आनी उज्यान उडयतात देखून हांवें म्हणलां ताची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतली खंय बाबड्यान जायते जाण येतात ह्या संवसारांत जे आपूण देवाच्या नांवान उलयतात अशें म्हणटात पूण आपल्याचीच गिरेस्तकाय एकठांय करतात आपल्याचेच वडपण आपल्याचेच नांव ते जोडूंक सोदतात असल्या फाटल्यान आमी वेचनूय मी फटवतेलें हांव कित्याक देवाच्या नांवान उलयतात खरें पूण आपल्याचें वडपण आपल्याचेच नांव आपल्याचीच गिरेस्तकाय बरो मनीस बरीं फळां दिता ताच्या उतरां वरवीं ताच्या कुन्न्या वरवीं कळून येतलें की तो बरो मनीस म्हणटच बाबड्यान जिदूचो पाटलो आमी कोत्ता देवाच्या नांवान तर ते बरें कोत्तात बरें आसा पूण देवाच्या नांवान आपल्याचीच गिरेस्तकाय आपल्याचेच वडपण सोदतात तांचे फाटल्यान वेचनूय आमी बरीं फळां म्हणल्यार बऱ्या उतरा वरवीं बऱ्या कन्या वरवीं आमी जेजूक परगटुया आनी आमी बरी मनशां म्हूण जिवितांतल्यान दाखोड करुया.